Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. दिवाळेक आनी दसऱ्याक आमी जी फुलां घेता ती 100% फुलां ही कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांतल्यान येताली. म्हणल्यार सांगपाक म्हाका खूब खोस भोगता, हे फावटी जवळपास फक्त 50% फुलां आयली. 50% फुलां आमच्या गोंयकारांनी लायली, हें खूब अभिमानाची गजाल आसा. आमी दुसरी गजाल, हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन सदांच म्हणटाले भाजी बेळगांवच्यान हाडटा, पण आमच्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान तुमी लायिल्ली भाजी खरेदी करपाक सुरवात केली. आनी सांगपाक खूब खोस भोगता तेंय बी की 40% वेजिटेबल आज हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जी विकता पळय न्ही, ही आमी लायिल्ल्या शेतकऱ्यांची विकता, हेंय सांगपा खातीर खूब खोस भोगता. म्हणून सरकाराची स्कीम आनी सरकाराची योजना आसा, हेजो जर फायदो घेतलो आसत जाल्यार निदान आपूण इनिशिएटिव्स घेवपाची गरज आसा. आनी हांगा बसल्या पळय न्ही, ह्या पिढयेन जर घेतली ना जाल्यार फुडली पिढी केन्नाच घेवची ना, फुडली पिढी चुकोन सुद्दां घेवची ना. हांव परत सांगता, हांव आमचें नॅक्स्ट जनरेशन म्हणजे तेज्या फुडल्या आमी ताका जेन झी म्हणटात, ते सगळे मोबायलाचेर आहात, ते मोबायलाचेर शेत लावपाक फाटी ना. की निदान हय आज आमकां कोट्यांनी रुपयाचो चारो भायलो विकत हाडचो पडटा. हांव फळां फुलां आनी भाजी हेजेर सांगात ना, सादो चारो जो गोरवांक लागता तो चारो कोट्यांनी रुपयाचो दर म्हयन्याक आमी विकत हाडटा. हाडटा मरे? हां, कोट्यांनी रुपयाचो, लाखांनी न्हू. म्हणून म्हाजी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की एक वेगळ्या पद्दतीत आमकां ट्रेडिशनल भात शेती लावपाचे दीस सोंपले. सगळ्यांनी ते भात लावपाक जाय, मळूंक जाय. आतां तें मळटलो कोण, लायतलो कोण, हितूर पडूं नाका. आमी निस्तो जरी तें फॉडर कितें म्हणटा ताका रे, कडबा गुट्टी आनी नेबियर बेश्टें उडयलें सुद्दां न्ही, 3 म्हयन्यांनी जाता, कट करून फक्त गोरवांक घालपाचें. पळय 5.5 आनी 16 रुपया किलो.